Zechariah chapter 2 verse 9. हांव सुजतलो ताचे भोवती एक उजासो पागोर उलयता तो सरेस्पोर आनी ताचे मदे आसतली मुजी महिमा. रोमन chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 143 verse 9. सरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरण येता. Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तुजो बरो आत्मो सापाट मार्गार म्हाका सोलोन व्हरूं. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावणयेक व्हड परजा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Genesis chapter 15 verse 1 and 2. ह्या गणिता उपरांत सरेस्पराचे उतार अब्राहमा एका दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळे. भियेनाका अब्राहमा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. अब्राहमान म्हळें, पळय तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय, म्हजो एक गरसाकोर म्हजो दायजे जातलो. तेन्ना सरेस्पराचे उतार ताका आयकूंक मेळ्ळे, तो तुजो दायजे जावचो ना, बगार तुजो पूत दायजे जातलो. आमोस chapter 5 verse 4. सरेस्पोर इस्रायलाच्या घराण्याक अशें म्हणटा, म्हाका सोद आनी तुमी जियेतल्यात. Psalm chapter 67 verse 1 to 7. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. तेन्ना पृथ्वी तुज्यो वाटो वळखतली, सगळ्या राष्ट्रांक तुजी सडवण कळीत जातली. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं, देवा सगळी राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. राष्ट्र संतोषू आनी उल्हासू, कित्याक तूं नितीन संवसाराची सर्ती करताय, पृथ्वेच्या राष्ट्रांचे राजवट चलयताय. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळी राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. देव आमकां आशीर्वाद दिवं, सगळो संवसार ताका भिवन चलूं.